नमस्कार सगळ्यांक. आयज आमी स्पेशल इंटरव्यू घेवपाक आयिल्ले आसा बाळ्ळी आनी आयज आमच्या वांगडा आसा एक बारीकशें बाय आनी तेजें नांव आसा स्वरा फळदेसाय. सो आयज आमी तेजे कडल्यान जाणून घेवया तें शिकता कितलें, तेजें जें खेळा वटेन जावं डान्सा वटेन जावं फॅन्सी ड्रेस आसतले, तेजे खावपाचे वटेन आसतलें, तें कितें कितें तेका आवडटा आनी तें शिकोवन व्हडलें जावन कितें जावपाक सोदता आयज तेजे कडल्यान आमी जाणून घेवया. स्वराबाय नमस्कार. नमस्कार. स्वराबाय, पयलो क्वेश्चन तुका, तूं कितली शिकता? फाटल्या वर्सा तूं कितले आसले आनी ह्या वर्सा कितले पडला? गेल्ले वर्साक हांव तिसरे आसलेले आनी ह्या वर्सा हांव चवथे आसा. आनी बाय, तुजो आतां जो फॅन्सी ड्रेस जावं डान्सिंग आसतलें जावं आनी कितें खेळा वटेन आसतलें, ह्या हितून तुका कितें आवडटा? खेळ काय डान्स करपाक काय नाटक आसतलें? ह्या हितूंतल्यान तुका कितें कितें आवडटा? म्हाका म्हणटा तें सगळें आवडटा. म्हाका डान्सिंग आवडटा, सिंगींग आवडटा आनी जर म्हाका फॅन्सी ड्रेस बी आवडटा. जर फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन बी ह्या फावटी दुसरी फावटी अशी ना जाल्यार हांव खूब बेजारता आनी हांव जी कितली प्रॅक्टीस केले पळय फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाक ती हांव घरा कडेन करून दाखयता. सो आनी तुका जें जेवण आसतलें जावं आनी कितें खावपाचे जे पदार्थ आसतले ते घरा कडेन जे रांदतात ते ते तुका तितूं भितर तुका आवडीचे तुगेले पदार्थ खंयचो, म्हणजे खाण्या वटेन? आजी बरी जेवण करता, पण म्हाका ह्या घरा कडले जे इतली सगळ्यांच्या की चड बरी जो पदार्थ आसा तो आवडटा. आई मागे आजी आसा ती सद्दां उकडी शीत करता आनी तेगे जे हातीक चव आसा तो सामको जादू असो. तो जादू तेगेलो जादू जो तोंडाक वयता कितलो हें लागता, जशें की तेगे सद्दां फूल एक दीसभर खायत रावपाचें दिसता. ती जी दाळ करता, शीत करता, बटाट्या भाजी करता, ती म्हाका कितलें आवडटा म्हणल्यारच आज्याले बी. आजून म्हाका केन्ना मागीर जर हाती बी कितें जालें जाल्यार तो म्हाका जे आपण्या हातीन जो बरयता पळय तें म्हाका इतलें आवडटा की अशें दिसता की म्हाका सदां लावपा आसता अशें दिसता. चडशें अशें मम्माच जेवण करता, आमकां बरयता आनी न्हिदता आसतना आमकां स्टोरी सांगता आनी इतली बरी न्हीद पडटा की सामकी 1 मिनटान न्हिदोन पडटा. केन्नाय तुमी आतां भायर जेवपाक वयता जावं खंय बिचीर वयतली भोंवपाक वयता तेन्ना तुमकां भायर जेवचें पडटा. अशे वेळार तुका कितें खावपाक आवडटा? हॉटेलान गेले म्हणटगीर एक वेगळे वेगळे पदार्थ आसता आनी ते हॉटेलान कितें आवडटा आनी खंयचे हेजेर तूं चडशें खावपाक सोदता तें तुवें मातशें सांगशें. हांव केन्ना भायरचें सुद्दां खाता. चडशें म्हाका मागीर घरांतलेंच खावपाक आवडटा आनी खास करून मागे एक स्वताचें एक फास्ट फूड बसून आसा. आनी म्हाका थंयचे पदार्थ म्हणल्यार क्रिस्पी आवडटा, बिरयाणी, चिकन लॉलीपॉप, तशें खूब कितें आवडटा. बरें, आतां शिक्षणा वटेन तूं आतां फोर्थाक आसा. तूं हेजे फुडें जेन्ना शिक्षण तुगेलें वाडत वयतलें तेन्ना फुडें तूं कितें जावपाक सोदता शिकोवन जातकीर? हांव व्हडलें जावन डॉक्टर जावपाक सोदता. तुमी जे मागे हो इंटरव्यू पळयता तांकां दिसता की हांव एकटेच जे भुरगे आसा जेणी लोकांन तेगेलो इंटरव्यू घेतला, पण मागीर तशें म्हणना ना. तुमी अभ्यास बी करपाक जाय, खेळपाक बी जाय. हांव आतां कितें करता पळय, सकाळच्या टायमार थोडोसो अभ्यास करता, मागीर खेळटा. तशें करून मागीर हांव मागीर फॅन्सी ड्रेस आनी नाटक बी करता. तशें बी करपाक जाय. थोडे वेळार कितें ना जाल्यार एक्टिविटी करपाकूच जाय, पण सगळ्यांच्या की म्हत्वाची म्हणल्यार अभ्यास. आतां थोडी भुरगीं जालीं प्रज्ञाशोध एग्जामी उरताय तेजे खातीर बी अभ्यास करपाक पडटा. अभ्यास म्हणटा तो चड म्हत्वाचो. अभ्यास केन्ना जर तुमगे जी व्हडली जावन सपनां आसाय डॉक्टर जावपाची, कोणाक पायलट जावपाक उरतली, ती सपनां तुमगे पूर्ण जावपाक शकता हेजी कांय खात्री ना. थँक्यू सर. म्हाकाय बी दिसय की म्हागे मनांतले कोणा गोश्टी सांगपाक जाय. म्हाका लोकांक गोश्टी सांगून मातशी हें करपाक जाय. तेका लागून
म्हाकाय बी दिसय की मागेलो बी खंयचे तरी मागेल्या बी आयुश्यात कोण तो मागे इंटरव्यू घेवपा जाय, मागे जी मनाक गोश्ट आसा ती लोकांक कळपा जाय. तेका लागून सर तुका थँक्यू. अशें करून हे जे हो मागे इंटरव्यू लोक पळयताय तांकांय बी थँक्यू, तुमी सगळ्यांनी हो मागे व्हिडिओ पळयलो. सो सोराबाई तुवें हितूंतल्यान तुवें एक बरी मेसेज दिल्ली आसा भुरग्यांक, जे शिक्षण जें आसा हें खूब म्हत्वाचें आसा. जेणे करून फुडें वचून जर कितें जावपाक सोदता तुमी, बरे डॉक्टर जावं आनी कितें जावपाक सोदता जाल्यार शिक्षण हें म्हत्वाचें. हें तुवें सांगून ह्या इंटरव्यूच्यान जे भुरगे आमचे पळयतले तेंचे खातीर सुद्दां हें बरें आसतलें. सो स्वरा, तूं आयज टायम काडून आमकां हो बारीकसो इंटरव्यू दिले उपरांत हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा.